आमच्या आमदाराच्या हातीन ताका ही भेट झाडाचे महत्व सांगले आमकां आता गरज आसा जशें आमी आयज आमचे एवरी इयर जे गव्हर्मेंट आमकां लोकांक प्रोत्साहीत करता की चडांत चड लोकांनी झाडां रोयची आनी तेच्या लागून आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या थ्रू जी आमकां झाडां प्रोवायड केलेली आसा ती मागीर भितर फ्रूट बेरिंग झाडां आसा बाकीची झाडां आसा जशी सुपारीची आसा नाल्लाची आसा काजवाची आसा आंब्याची आसा पायनएप्पल आसा लायम आसा अशी डिफरंट भाशेची झाडां आसा जी आमकां प्रोवायड केलेली आसा आनी हांवें स्पेशल रिक्वेस्ट करून आमचे मुख्यमंत्रीक तशेंच आमच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टराक एक अरावंड 1,500 सद्या आमी झाडां घेतलेली आसा आनी 1,500 आमी लोकांक वॉर्ड वायज आख्ख्या मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीक वाटपाची तयारी केल्लेली आसा एक खूब आनंद दिसता कित्याक आयज जे हिसपान गेली 2 वर्सां आमी झाडां जी आमी लोकांक दिल्लेली आसा लोकांनी जी रोयलेली आसा आयज ती व्हडली जावपाक लागलेली आसा आयज आमी 2 वर्सां पयलीं हांगा झाडां रोयलेलीं हायवेचेर आयज ते झाडां आमी पळयता कितें व्हडली जावपाक लागलेली आसा एक बरें दिसता कितें आमच्या ह्या एरियेन सड्याचेर जेका आमी पयलीं म्हणटाले कितें टोटल ड्राय एरिया आसलेली काय नंतर आयज आमी कितें तितली ग्रिनरी पळयता सड्याचेर आनी म्हाजे कडेन जाता त्या प्रमाणे प्रयत्न झाडां चडांत चड लावपाची आनी प्रोटेक्ट करपाचो हो म्हाजो फर्स्ट ध्येय आसतलो कित्याक झाडां लायली म्हणून जायना जी झाडां आमची पयलींची आसा जी तेकाव प्रोटेक्ट करपाचो होवूय म्हाजो तितलोच इम्पॉर्टंट स्टेप आसतले आनी आयज सगळ्यांक आमच्या मुर्मगांवच्या लोकांक आनी इतले व्हड संख्येन हांगा उपस्थित रावली झाडां डिस्ट्रिब्युशनाक लागून सगळीं जाण येयल्या तेजेर हांव सगळ्यांचे धन्यवाद करता. Sir, what is there in store for the public of Mormugaon? कंटिन्युअस म्हाका दिसता एसेंब्लीक आमी आसलेले आयज म्हाका दिसलेलो ब्रेक मेळटलो म्हणून परत तूं म्हाका एसेंब्लीचेच क्वेश्चन विचारला काय नजो हांवें मेन पळय आयज हांव रिप्रेजेंट करता आमच्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीची म्हाजी जबाबदारी आसा ती आमच्या लोकांची मुरगांवच्या लोकांची जबाबदारी आयज जे मुरगांवच्या लोकांचे जे इश्यू आसा जे खंय तरी तांकां दिसता कोणेन तरी त्या इश्यूआचेर उलोवंक जाय आनी तेच्या लागून हांवें खंय तरी फुडाकार घेवन हो विशय एसेंब्लीन मांडलेलो आसा आनी हे आतांच न्हू हांव 2022सून फर्स्ट एसेंब्ली सेकंड एसेंब्ली ही आमची थर्ड एसेंब्ली सो तिनी म्हणजे हेजे मनसुनाची तिसरी एसेंब्ली दोनूय एसेंब्लीकूय हांवें ते इश्यू मांडून आयज खंय तरी ते प्रोसेसान आसा तुमी जशें म्हटलें 20 बेडेड हॉस्पिटल आयज ते फर्स्ट टायम जेन्ना हांव एसेंब्ली गेलो तेन्ना हांवें मांडलेलो आनी आयज तो रियलिटी जाल्लो आसा आतां तो ऑलमोस्ट आमचे फावंडेशन स्टोन घालपाचे हे स्टेप उरलेले आसा सो ही इश्यूज आसा ते हांवें करून घेतले आसा जे आमचे रोड्स आयज म्हाका दिसता मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सी एकूच अशी कॉन्स्टिट्युन्सी आसतली जंयसर एक कोणाची रोडाक लागून कंप्लेन आसपाना कित्याक आयज जे रोड जे इंटरनल रोड आसूं बायणाच्या पोत्यान सड्याचेर ते हर्बर पर्यंत रोड जे आसा आमचे मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सी ते सगळे हॉटमिक्स जाल्लेले आसा ते इंटिरियर रोड्स म्हणजे घरांनी कडेन पर्यंत सुद्दां हांवें म्हाका हॉटमिक्सिंग व्हरपाचो प्रयत्न केलेलो आसा म्हाज्या हिसपान तरी ऑलमोस्ट 95% रोड्साचें काम आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी जाल्लेलें आनी हेजो श्रेय आमचे CMांक PWD मिनिस्टर श्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक वयता त्याच प्रमाणे हे विशय जे हांव मांडटा जसं तुमी म्हाका विचारलें म्हाका जर विचारलें हय अमोनिया टँकी नाका कित्याक ही अमोनिया टँक म्हणटा ती एक सगळ्यांक डेंजरस एक टायम बॉम्ब कसो जो हांगा आसा आमकांय दिसता बट काही कारणाक लागून आतांची न्हू ती केन्नासून थंयसर आसा बट हांवें आयज तांकां अशें रिक्वेस्ट केलें जशें आमी IOC इंडियन ऑयल शिफ्ट केलें तशें अमोनिया टँकूय शिफ्ट केल्या जे बाबा नॉन पॉप्युलेटेड एरिया आसा थंयसर शिफ्ट करची म्हणून लोकांक त्रासान घालपाची गरज ना म्हणून त्या प्रमाणे पोल्युशनाचेर जावं बाकीचे आमचो फ्रुटाचो इश्यू आतां घेवपाचो आसा
फोटाचो इश्यू एक इम्पॉर्टंट आसा कित्याक म्हाका तो रिस्टोरेशन करपाचो आसा फोटाचो तेजेर म्हाजो इश्यूज आसतले आमचे DPR स्कुलाचेर इश्यू आसा आमचे फिशरमॅनाचे जे इश्यूज आसा तांकां जेटी दिवपाचे ब्रेक वॉटर दिवपाचो हो ऑलमोस्ट पळय हे जे डिमांड्स घालता आमी जे 0 आवर्साक उलयता कॉलिंग अटेन्शन हाडटा हेजेर आमकां कितें आसा की फायल मूव करून आयज येदो व्हडलो फिशरमॅनाचो डिमांड आसलो ब्रेक वॉटराचो ऑलमोस्ट तो आतां इन पायपलायन आसा ऑलमोस्ट तो क्लियर जावपाचे वाटेक आसा आमकां एक CRZची एक NOC जाय ते जाले काय ते जातले सो अशी जे प्रोजेक्ट आसा जे फाटल्यान लागून करून घेतलेले आतां नेक्स्ट हे 1 वर्सा भितर खंय तरी तेंचे फावंडेशन स्टोन ले जावन फुडलें काम जातलें सो तेजे लागून जे विशय लोकांचे विशय आसा ते मांडपाचो हांव प्रयत्न करता कित्याक जे लोक म्हाका येवन सांगता विशय बाबा हो आमचो विशय आसा हे इश्यूआचेर मातशें उलय तूं त्या विशयाचेर काल म्हाका एसेंब्लीन वयताना म्हाका एका फ्रेंडान फोन केलो संजय कुडपकरान बाबा आपूण GMCन आसा ते मशीन चलना तो सोमतो हांवें विशय मांडलो मांडटा सोमते तेजे एक्शनूय जाली ते मशिनूय स्टार्ट जाले थंयसर सो असो हांव खंय तरी गोवोरमेंटाकूय हें करता कित्याक गोवोरमेंटूय तेजेर आमची दखल घेवन तेजेर इम्प्रुवमेंट करपाचो आनी ते काम करून दिवपाचो प्रयत्न चालू So lot of the projects are in store for Mormugaon. म्हाका लॉट ऑफ प्रोजेक्ट्स आसा देर आय एम वर्किंग हांव टोटल म्हाजी मेहनत करीत आसा म्हाजो एकूच ध्येय आसा म्हाका आयज हे आमदार न्हू आमच्या मुरगांवच्या लोकांनी बसयलेलो आसा सो म्हाका कोणाक जर हांव हे रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हळ्यार रिस्पॉन्सिबल आसा जाल्यार मुरगांवच्या लोकांक म्हाका बाकीचे कोणानूय कितें म्हळ्यार म्हाका ना म्हाका मुरगांवच्या लोकांक लागून आनी फुडें कितें आसा ते मुरगांवचे लोकूच जे म्हाजें काम आसा जे म्हाजो लोकां कडेन टच आसा हेजेरूच लोक फुडें डिसायड करपाचें कितें करपाचें तें आनी तेज्या लागून म्हाका पूर्ण विश्वास आसा मुरगांवचे कित्याक हांव आयज मुरगांवच्या लोकांचे विशय इश्यूज कितें आसा ते हांव जाणा आनी हांव ते प्रयत्न करता कितें ते करपाक मेन आमचो रिटर्निंग हॉल हो सगळ्यांक मेजर इश्यू आसा आनी म्हाका इतली गॅरंटी आसा कितें हे थोड्या तेंपा भितर हांव हे रिटर्निंग हॉल जंय जंय जाय पळय ते सगळे कडेन कंप्लीट करून दितलो 8 रिटर्निंग हॉल ऑलरेडी डिजास्टर मॅनेजमेंटाचे काल हांव जे उलयलां 8 प्रोजेक्ट आसा ते म्हाका ऑन प्रायोरिटी करून दिता म्हणून CMान आनी आमच्या रेव्हेन्यू मिनिस्टरान आशिल्लो दिल्ले सर तुम्ही एक लाडली लक्ष्मीचेर उलयल्ले आणि तो एक मोठो पेंडिंग लाडली लक्ष्मी गृह आधार हे मेजर इश्यू जे आमचे सगळ्या भयणींक आवयक हांकां लागता कित्याक ते सगळे गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा बट आयज कितलेशे आमी पळयता इश्यूज जी लाडली लक्ष्मी पेंडींग आसा गेली 5 वर्सां जाली तेंची पेंडींग आसा फंड्साक लागून हांव ना म्हणना फंड्साक लागून पेंडींग आसा थोड्यांची गृह आधार पेंडींग आसा पेपर वर्काक लागून बट आयज खुबशी जी एप्लिकेशन आसता ती कमिटीक तेंच्यांनी मार्क करता जेन्ना कमिटीक मार्क करता तेन्ना ती थंयसर पेंडींग उरता सो ती आमी सांगलें ऑन प्रायोरिटी म्हाजी जी 200 केसी आसा 187 फ्रॉम मुर्मुगांव म्हाका एश्युरन्स दिल्लो आसा मिनिस्टरान विश्वजीत राणेन कित्याक बाबा बेगीनच्या बेगीन आपूण तेंची कमिटीची मिटींग आपूण तुजी मुरगांवची सगळ्यो केसी सॉर्ट आउट करता म्हणून सो हे फुडल्या 2 म्हयन्या भितर जायना जाल्यार हांव वचून तेज्या फुड्यान बसून त्या तकलेर बसून काम करून घेवपाची कापासिटीय दवरता थँक्यू